year ahead. Last time we had, as Prachi said, this TV, and our children are also delighted. And 6th standard is using it the most because they are the students of NEP 2020, and all those lessons and all can be visualized there, and it is truth that what we see, actually what we visualize retains and remains in our mind. So it's of great help to us. With due permission from sir, I would like to remind us at least regarding the this thing children's park, what you had said you will be providing us. So we'll be very happy if you could provide our children with that. स्कूलाक आम्ही साऊंड सिस्टम प्रोवाइड केली आसा. सांगला ते भशेन आमच्या चेअरमॅनाचो रिक्वेस्ट आसलो की तांकां साऊंड सिस्टम जाय आसली म्हणून, आणि ताका उतर दिल्ले ते उतर पाळून आम्ही साऊंड सिस्टम तांकां प्रोवाइड केल्ली आसा. जे आमच्या हातीन जे आमच्या फंडासून आमकां एज्युकेशना खातीर जे कितें करूंक मेळटा ते सदांच आमी करीत आसा. जावं ती आमची कॉलेज आसूं, BMC कॉलेज आसूं, जावं आमची बाकीची सगळी जे स्कुलां आमच्या 4 पंचायती आसा तेंच्या खातीर जे कितें करपाक जाय ते हांव जो आमचो आमदार तेच्या सपोर्टान आमी सदांच ही कामां करीत आसा. जे स्कुलांचो रिक्वेस्ट आसता, जे तांकां कितें तरी गरजेचे वस्तू तांकां जाय पडटा त्यो आमदार आपले तरेन तो दित आसता. जे आतां आमी वेऱ्या स्कुलांत जे पेटी आनी टॉबलेट जाय म्हणलें, हांवें आमच्या चेअरमॅनाक जाल्यार दिता म्हणून, पूण आमदारान फाल्यां दिता म्हणून सांगलें. कित्याक कसल्यो वस्तू जे एज्युकेशनाक जाय आमदार केन्नाच फाटीं रावना. तो जो आपलो बाकीचो सगळो डेव्हलपमेंट जे आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन करीत आसा, आणि त्या भशेनूच एज्युकेशनाक सुद्दां जे डेव्हलपमेंट जाय, भुरग्यां खातीर कितें जाय, हेंची तळमळ तेच्या मनान आसा, तेच्या काळजान आसा, आनी तळमळीन तो ह्या स्कुला खातीर सुद्दां काम करीत आसा. आणि तेच्या सपोर्टान म्हाका सुद्दां हे जीशी कामां जी करूंक म्हाका खूब एक ऑपॉर्च्युनिटी गावता. ही सगळे जे डिस्ट्रिब्युशन करता आसतना म्हाका आमच्या जिल्हा पंचायतीचे जे अध्यक्ष आसा शंकर चोडणकर, जावं आमचे CEO अजय गावडे, जावं आमचो EO आमचो आल्लेकर, यांचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा. आणि हेंच्या सगळ्या सपोर्टान जे आमकां ते गरजेच्यो वस्तू जे जावं तो डेव्हलपमेंट जावं स्कुला खातीर जे कितें आमकां लागता तेजो सदांच बरो सपोर्ट मेळटा. तेच्या सपोर्टान हे आमकां सगळें कामां करपाक मेळटा. आयज खरेंच एक खुशी भोगता, कित्याक हे एक साऊंड सिस्टम सुद्दां एक खरी इम्पॉर्टंट आसली स्कुलांत. जेन्ना असेंब्ली आसता जावं स्कुलांत कितें कार्यक्रम आसता तेन्ना खंयची तरी भाड्याची हाडची पडटा आनी ती लावची पडटा, आनी तांकां ती मेळना. त्या खातीर म्हाका सुद्दां आयज बरें दिसलें की तांकां ही साऊंड सिस्टम दिवन तेंची जी गरज आसा ती पुराय केली म्हणून. अशीच जे फुडें सुद्दां कितें कामां आसा ते आमी करतले. चेअरमॅनाक सांगलेलें फाटल्या इल्लोसो जागो आसा तांकां सुद्दां इल्ले पेवर्स घालून कितें तरी तांकां ब्युटिफिकेशन ते करून दी म्हणून, ती सुद्दां थोड्या दिसांनी हांव तुवें करतलो अशें आश्वासन दिता. जे आमी आश्वासन दिलें आनी गेले अशें ना. जावं आमदार आमी आश्वासन दिल्लें आमी पुराय केल्लें आसा. मातसो टायम लागो, पूण आमी आश्वासन दिल्लें 100% आमी पुराय केल्लें आसा आनी हें करता. सांगून खोस भोगता की आमच्या झेडपीन आमदाराच्या वांगडा रावन उतार दिल्ले, तुमकां रोखडे म्हणजे सारखे रोखडे साऊंड सिस्टम दिता म्हणून दोनूय इस्कॉलाक त्या प्रमाणे तेणी वेऱ्या इस्कॉलाक दिल्ले आहाय आनी नेरूनय दिल्ले आसा. आमी आमचो स्टुडंट म्हणून ताका परत रिक्वेस्ट करता, तुज्या हितून कितें स्किमी आहा त्यो आमकां तूं दिवच्यो, आनी त्या प्रमाणे तो दिता. तेणी फाटीं वॉटर प्युरिफायरूय धाडलेलो आसा, स्मार्ट TV दिल्ले आसा, आयज साऊंड सिस्टम दिल्ले आसा. तशीच तो ज्या स्कुलान शिकलोलो स्टार्टिंगेक पिलेन प्रगती हायस्कूल, थंय तेणी चकचकीत करून दिल्लें आहा. ताका आयज रिक्वेस्ट केला आमी तशीच तूं बाकीच्या इस्कॉलान वेऱ्या चकचकीत कर, ही तुका रिक्वेस्ट आहा. ह्या इस्कॉलान शिकलेले गोंयचे असेंब्लीन स्पीकर जालो बाब तोमाजीन काळजातूय हे संस्थेचो स्टुडंट, मागीर श्रीकांत मोईक आमदार जालो तो ह्या प्रगती संस्थेचो इस्कॉलाचो स्टुडंट, अशे मामलेदार जाले,
गोवा बोर्डात चेअरमॅन जालो रघुवीर वेर्णेकार, तोय आमचे संस्थेचो स्टुडंट. असे कितले सायंटिस्ट जालो आमच्या गांवचो नेरूलचो प्रसाद नायक म्हणून बॉम्बे सायंटिस्ट आसलो, तो रिटायर जालो. हे शाळेन आनी हे संस्थेन असे कितलेशेच स्टुडंट तयार केल्या. हांगा जे आता हो सरपंच आहा, जावन आमचो सेक्रेटरी आसा, मागीर मोहन सर आहा, जावन सुदेश गोयकर आहा, हे सगळे ह्याच इस्कॉलाचे स्टुडंट. ह्या इस्कॉलान जो कोण शिकला तो सारको पॉलिटिशियन आनी बऱ्या बऱ्या पदाचेर पावलो आहा. तेन्ना हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, आमच्या आमदाराकूय जावन झेडपीकूय, कित्याक तेचो आतां शॉर्ट पिरियड आहा, तेचो फूल पिरियड फुडें करपाक आमी ताका लागून मागोया आनी फुडें तेचे बरें जावचें अशें चिंतुया. आयज दुसरो सावंड सिस्टम आसा हो आमी आयज नेरूल प्रगती दिलेलो आसा. आतां पयलीं हांव उलयतना तेन्ना हांवें सांगलेलें की जी भुरगीं आसा भुरगीं आमचें फुडलें जनरेशन, आनी फुडलें जनरेशन म्हणटकूच आमचें राज्य जें आसा गोवा राज्य जावं आमचो देश आसा हेजें फ्युचर फुडें हें आमचें राज्य चलयतलें, आमचो देश चलयतलें. आनी ताका लागून आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें जें विजन आसा की एड्युकेशन सिस्टम सारकी स्ट्रॉंग आसपाक जाय. आमचे चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंचें स्वप्न आसा की आमच्या राज्यान एड्युकेशन सिस्टम म्हणटा ती स्ट्रॉंग जावपाक जाय. कित्याक जर आमी फुडल्या जनरेशनाक तयार करतले, स्ट्रॉंग करतले, एड्युकेटेड करतले, तेंचें विजन तांकां बरें जावपाचें दिसलें जाल्यार म्हाका दिसता आयज स्कुलांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाचो गरज आसा. आनी म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत मेंबर आनी म्हाजो वांगडी संदीप बांदोडकर हे सगळे आनी हांव जावं आमची सगळी पंचायत ही एकठांय जावन ही पुराय जी एड्युकेशन सिस्टमाक स्ट्रॉंग करपाक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय हो पुराय करीत आसा. तेंच्यानी हेज्या पयलीं सांगला तशें प्युरिफायर दिलेलें आसा. स्मार्ट बोर्ड हे प्रिंसिपल आनी टिचरीनी सांगलें की सिक्स्थाच्या भुरग्यांक कितलो हेजो फायदो जाता. आनी आमी पयलीं आमचे सिस्टम आशिल्ली की बुक्स वाचताले आनी बुक्साचेर एक पिक्चर आसताले. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एक हार्ट जर दाखयलें जाल्यार आमच्या मनशाचें हार्ट तें अशें आसता इतलें आमकां पळोवंक मेळटालें. पूण स्मार्ट बोर्डार आमकां सगळें म्हणजे तेजे 3D व्यू पळोवंक मेळटा, हार्ट बीट कशें जाता, हार्ट पंप कशें जाता. सो आमची भुरगीं सुद्दां आसा तांकां फुडलें म्हणजे समजून घेवपाक लागून तेजें भरपूर फायदो जाता. तशेंच स्मार्ट बोर्ड म्हाका दिसता फक्त एक क्लासीक नासतना सगळे क्लासीक दिवपाक जाय. आनी हें फुडें येता ते आमच्या कार्यकाळ आमी एक एक करून फुडें सगळे हे आनीक स्मार्ट बोर्ड एडिशनल स्मार्ट बोर्ड जावं लॅपटॉप्स हे आमी दीत रावतले. प्रकाश कलंगूटकर जे चेअरमॅन बरें काम करता शाळेचें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आतांच उलयता येना स्कीम फुडली कितें आसा ती आतांच सांगून दिया म्हणून. प्रकाश सांगता आसतना की आमचे कडेन जें जें जातलें आनी खरें सांगलें की इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कुलान बांदपाक लागून वाडोवपाक लागून जे जे म्हाजे कडेन पंचायती कडेन आमचे जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन जातलें विथ द हेल्प ऑफ आमचे गव्हर्मेंट आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वीज ऑल्सो एड्युकेशन मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी जे सतत फुडें काळजान आपल्या भुरग्यांक लागून आपलें एड्युकेशन सिस्टम बरी जावपाक लागून इम्प्रूव जावपाक लागून काम करीत आसा. तेंच्या माध्यमांतल्यान जे जे आमकां ह्या स्कुलाक आमच्या वाठारांतल्या सारकें पंचायत स्कुलाक जे जे करून आमकां काम मेळटलें तें आमी पुराय करतले. हेज्या पयलीं सुद्दां आमी सगळे जे जे आमचे कडेन जालें दिलेलें आसा. फुडें ज्यो तुमच्यो मागण्यो आसा त्यो कंप्लीट करपाक लागून आमी हांव सांगला पंचायत आनी संदीप भाई जिल्हा पंचायत मेंबर हे आमी जे जे आसा हे कंप्लीट करतले. आत्तां सांगला तशें की म्युजीक सिस्टम टिचर्स जाल्लेल्यो आनी म्युजीक तांकां शिकोवपाक लागून पेटी तबली आशिल्ली. सो हे आमी आयज तेंचे जी मागणी आसा ही पुराय केलेली आसा. फाल्यां सकाळीं पर्यंत तुमचे कडेन